Mitigate the effects of this lockdown on account of this pandemic COVID-19. Indian Railways is running freight trains carrying essential goods and commodities. Likewise, Konkan Railway also has carried this parcel service today. It has started from Oka in Gujarat and going towards Ernakulam. Today we have seen this 65 packages, and these are mainly medicinal items, medical equipment, medical medicines, etc., which have come in Goa, and some medicines also have gone from Goa towards Kerala. So totally 65 packages have been unloaded at Madgaon today, and around 9 packages have been loaded towards Kannanur and Ernakulam. Yeah, this is the first train, parcel train, which has been carrying essential commodities to Goa and from Goa. 24 तास वो नंबर आमचा चालू उरतलो 9158 999 363 860 571 0544 951 89 79 813. हे आमचे नंबर 24 तास चालू उरतले. जसे आता काल आमकां सो कॉल आयले की बाबा शितल हॉटेला कडेन लायट गेल्या, खंय खाणेपारा झाडाचो इशू जाल्लो, झाड पडपाचो, खंय कोणाच्या घरान उदकाचो इशू जाला, जाल्यार आमची आनी हेल्थाचे इशूज कोणाचे इमर्जंसी आसत जाल्यार आमची पीक एंड ड्रॉप सर्वीस चालू उरतली. 24 तास ह्यो आमच्यो सर्विसीस फोंड्याच्या जनते खातीर चालू उरतल्यो. ह्या नंबराचेर आमकां वॉट्सॅपूय केल्यार जाता, ह्या इमर्जंसी आसल्यार आमकां कॉलूय केल्यार जाता. पण त्याचप्रमाणे जेव्हा आमची डिझास्टर मॅनेजमेंट टीम चालू उरता, आम्ही फक्त एक माध्यम जाता लोकांतर्फे वचून कामां करून घेवपाक. पण वाईट दिसता की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या वर्कर्सांकडे आज सेफ्टी गियर्स कांयच ना. आणि हाऊस टॅक्स भरपाचे ऑनलाईन आमचे चालूच असा, आणि आम्ही एक महिनो एक्सटेंड केला टील जून एंड. आणि एक आम्ही बाहेर म्युन्सिपाल्टीच्या नोटीस मारपा सांगला, कित्याक आता आम्ही सगळ्यांक म्युन्सिपाल्टीन घेवपाक शकना. जे कोणाचे किती एमर्जन्सी किती असा त्यांनाच आम्ही भीतर घेतली. सो हा मागता की बेश्टे तुम्ही म्युन्सिपाल्टीन येऊन तुमचोय टाईम वेस्ट करपा न्हू. आणि सध्या हे सिच्युएशन कशी असा ती सगळ्यांक खबर हा. सो ते मातशे लक्षात दरून तुम्ही समजून घेवपाचे, किती एमर्जन्सी असा जाल्यार येवपाचे, ना जाल्यार तुम्ही येवपाचे न्ही. जावं मोटरसायकलवाले, जावं रिक्षेवाले, जावं टेम्पोवाले, जावं वाडेवाले, पानपट्टीवाले, जावं चार दुकानां बारीक बारीक आशिल्ले ते सगळे मायनींग, जे मायनिंगाचे कामाचे लोक जे आसा ते सगळे तरेचे लोकांचे आयज हाल जाल्ले आसा. म्हणून अशे वेळार हे जे आसा आमी ते कडेन मागलां, तांकां काय तरी स्कीम करच्यो किंवां तांकां एक बाबा हे काळांत तितले पण तांकां मानधन दिवचे, तांकां पयशे रोखडे दिवचे. कारण जेन्ना इतर लेबरांकय जे दिल्यात सरकारान की 6,000 मनशांक दिल्या, अशें तेन्ना 6,000 पडले ना की आमचे आतां फुडें हे 2 वर्सां पर्यंत म्हाका सगळें सुदारतली. म्हण अशें वेळार म्हणजे सरकारान जें आतां सरकाराचें कर्तव्य आसा, कित्याक आतां भारत सरकारान जालें कित्याक लाखांनी कोटी जे डिस्ट्रीब्यूट केल्ले आसा, आनी हे लाखांनी कोटी जे आसा ते आमकां खूब कमी मेळ्ळ्या. ते गोंया खातीर तरी फक्त आमकां दिल्या 177.72, म्हणजे 177.22 लाख दिल्या म्हणून. पण आनी बाकीचे स्टेटी हजारांनी कोटी दिल्या. तर आमचे हांगसर गोंयांत जे आसा लोक आसात तांकां सुद्दां तो शेअर वांटो येवंक जाय. कारण आमचे कडल्यान GST खूब वयता, आमचे कडेन इन्कम टॅक्स वयता, आमचे कडेन सगळे तरेचे टॅक्स वयता. ते ह्या काळांत शॉर्ट टायमार म्हूण तांकां एक बाबा एक बाबा कोण आसा रिक्षावाल्याक जावं स्कूटरवाले आनी कोण म्हण तांकां एक म्हयन्याक 2,500 प्रोविजन करची. आनी एक गोवमेंटा कडेन मागणी आसा की केंद्र सरकार कडेन वचून ती मायनींग जे आसा सुरू करपाची ते केले जाल्यार मातशें डायरेक्ट आमकां रिलीफ मेळटलें. मारुती कांबळे, हांव कितें म्हणटा, ही जी गटरां जर तुमी साफ करिना हांगाच्या लोकांची हालत बिगाडटा. आणि तुम्ही जे जर लक्ष दिना लोकांक आनी दुयेंस जातले. पयलोच कोरोना लागला आणि परत आनी तुम्ही जर हे दुयेंस काडीत
जाल्यार आमकां फुकट मरची, आमचे बायल भुरगे फुकट मरतली. म्हणटा उदक हांगा सुकलां काय दिसता तुमकां, ते सकयल उडून उदक सगळें पॅक जालां. आनी आमचे तर म्हशी आहा, ते म्हशी उदक पिवन पुरो आमचे 2 म्हशी मेल्ले, 1,00,000 रुपयाचे 2,00,000 रुपया आमकां लुकसाण जाली. पण हेका कोण जबाबदार, गव्हर्मेंट जबाबदार रावतलो? आनी आमच्या दारांत सगळे कचरो बी येता, जराळी जराळी जाला. आतां आनी कोरोना व्हायरसय बी आहा, आनी कचरो पळोवन आमकां आनी जातले. आमची धाकटी धाकटी भुरगीं आसा, आमचे 5-1 म्हशी बी मेलेले आसा. आनी सगळे लोक कचरा आमी हातीन, म्हणजे आमी रातच्या हातीन कचरो सगळो काडून उडयता. हे मातशें वचून तो गटर खंय पर्यंत पावल्लो आहा ते तुमी मातशें पळोवपाचे. आमचे नितीन बाबान हांगा बरें काम केल्लें आहा. हांगा नालो आमचो शंकर देवूळ आहा, थंय ते झरीची उदीक वचपाची वाट ही एक्चुली. पण हांगा ह्या लोकांनी सगळी घाण केली. ह्या लोकांक कितके सांगले आमी, अजिबात ते आयकनात. कितके सांगपाचे तेंकां? हो लोक कितें फायदो घेतात ह्या गटाराचो, फायदो कितें घेतात तो पळय. हो असो आपल्या घरांतलें उदक, तेंची जिरवणेच्यो टाकयो ना काय ना, आनी ते सगळे तेंच्यांनी डायरेक्ट गटारांनी सोडलेल्या. आनी हे सगळे हांगा आमकां लोकांक म्हारग पडटा. वर्तन वर्तन ते क्लीन करता गटर, पूण लोक जे आहा न्हू, जे गटर आहा पळय उदकाक लावून केलेले PWD बिरो, पूण तेतून लोक सगळ्या गटरान कचरोय घालता आनी ते उदीकूय कंटिन्यूस चालू आहा. सो आतां आमी कितें करतले, फाल्यां आमी हेल्थाक भितर घेवन इन्स्पेक्शन सगळें करता तेंचे, आनी तेंकां सगळ्यांक आमी नोटिशी काडटा. आनी तेंकां आमी त्यो गटरांतल्या पायपां काडून बंद करप सांगता. जर आयकना जाल्यार हांव हेका PWD लेटर बरोवन तो गटरूच सगळो बंद करून उडयता. कित्याक जें उदीक आहा पळय तें हांगासून डायरेक्ट त्या सकयल्या कोटणीच्या वळा वयता, आनी कोटणीच्या वळा ते एक देवूळ आहा पळय देवाच्या आमच्या, तेचे थंयसून ती घाण सगळी वयता. आनी ते सगळें उदीक आहा तें झरी नाल्यार मागीर तें शिवोले मेरेन उदीक पावता. तें सारकी हालत ती वायट आहा, तेन्ना आमी तेजेर बेगिनातल्या बेगीन एक्शन घेता आनी हें करता.